बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इश्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे हांव फादर स्टीवन पेरेरा ह्या दिसाचो प्रणाम पटयता आनी कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज ऑगस्ट म्हयन्याची 4 तारीख सद्या काळाच्या 18व्या हप्त्याचो सोमार. आज आमी सांजुवांव मरिवियांनी एक याजक हाचें स्मरण आचरण करता. तो सर्व याजकांचो पात्रोनो सांगतच आज फिरगज विगारांचो दीस आमी संभ्रमता. आज साध्य जाता जाल्यार सकाळीं मिसाक वचून तुमच्या फिरगज विगारांक ह्या दिसाचे शुभाशय पाटया. नातर एटलिस्ट फोन करून तांकां बरें मागा. तर आतां आयचो नियाळ करचे खातीर आयचो वांजेल आमी चित दिवन आयकुया. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 14 वळी 13 तावन 20 आनी 1 पर्यंत. स्नानीक जुवांच्या मरणाची खबर आयकतच जेजू थंयचो भायर सरलो आनी एके दोनीर बसून एके होरे विंगड सुवातेक गेलो. पूण ती खबर मेळटच लोक शेरांतावन पांय वाटेन हारी हारींनी ताची पाट धरून गेलो. अशें तो दोणी वयलो सकला देंवतना थंय एकठांय जाल्लो व्हड लोकांजमो देखतच ताचें काळीज कळवळ्ळें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केलें. सांज जावन येतना ताचे शीस ताचे सरशीं येवन म्हणाले, ही एक सुरी सुवात आनी वेळी उतरलो. लोकांक धाडन सोड. हळ्ळेनी वचून जेवंक खावंक कांय मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवं दी. पूण जेजून तांकां जाप दिली, तांणी वेची गरज ना. तुमीच तांकां कांयपुणी खावंक दिया. ते ताचे लागीं म्हणाले, आमचे लागीं हांगा कांयच ना. आसात म्हळ्यार फकत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो. जेजू तांकां म्हणालो, ते म्हाका हांगा हाडून दिया. आनी लोकांक तणार बसूंक ताणें ताकीद दिली. उपरांत ताणें ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातीन घेतल्यो. सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिली आनी उंडे मोडून शिसांक दिले. शिसांनी लोकांक वांटले. सुमेस्त जेवन दादोशी जाले. उरलेल्या कुडक्यांनी 12 दालयो भरून काडल्यो. स्त्रियो आनी भुरगीं सोडल्यार जेवलेले दादले मनीस 5000 जातीत. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवननी भयणीनो, आयचो वांजेल आमचे मुखार जेजून 5 उंडे आनी 2 मासल्यो मुखांतर लोकांक वाडचे हे एक आजाप वर्दे करता. दादलेच 5000 जाल्यार स्त्रियो कांय 10,000 आसल्यो कोण ना. आनी स्त्रियो म्हणटना भुरगीं घरा रावनात, भुरगीं तांचे वट्टूक येतात. आनी आतांच्या काळा बरी त्या दळा 1-2 भुरगीं न्हय, त्या दळा भुरगीं चड आसल्यार देवाचें बेसांव म्हूण लेखतालीं. आनी अशें वट्टू लेख घालें जाल्यार कितलो लोक थंयसर जायत म्हूण तुमी तुमचे इतल्याक चिंतून कॅल्क्युलेट करून पळया. आतां हें एक आजाप केवल भुकेरल्या लोकांक वाडचें न्हय, बगार ताच्या की सडीत गुंडायेन नियाळ करूंक आमकां आपोवणी दिता. जेजू ह्या एका आजापा मुखांतर तांच्या शिसांक रुपीत करता. कशें रुपीत करता, कित्या खातीर रुपीत करता, ताच्या मिसावांत तांकां सहभागी करता. टू बी को वर्कर्स इन हीज मिशन. आनी हो वांजेल आयिल्ल्या दिसाच आमी सा जुआंव मारी वियांनी
सर्व याजकांचो पात्रो न्हू हाचें स्मरण करता आनी तांतल्या तांतू प्रत्येक जावन फिरगज विगारांचो पयलें तो फिरगज विगारांचो मात्र पात्रो नासलो पूण केन्ना आमी सर्व याजकांचो जुबलेव आचरण केलो तोवळ पाप साहेबान ताका सकड याजकांचो ते धार्मीक जावं दी वा फिरगज विगार जावं दी सर्व याजकांचो पात्रोन जावन तांकां दिलो आनी एकडच्यान जेजून ह्या भुकेल्ल्या लोकांक वाडचें आनी एकडच्यान सांजुवांव मारिवियांनी हाचें फेस्त अशें ही दोनी गडितां दोनी आचरणां सांगाता घालता आसतना खंयच्या रितीचे याजक आमकां जाय जेजूचे शीस आमकां जाय आनी जेजूचेर पातयेवचे वा लायक वा बावाडती जाय हें जेजू आमकां शिकयता तर आतां हो वांजेल आमी नियाळ करता आसतना एक विशय आमच्या मोतींत दवरया जेजून ताणें जावन कित्या लोकांक वाडूंक ना ताका कळीत आसलें ताच्या शिसा लागीं ह्या लोकांक वाडूंक जायना कित्याक म्हळ्यार हांवें तुमकां येदोळ सांगलें नंबर कितलें जायत म्हणून सो तें कळीत आसुनी कित्याक जेजून ताच्या शिसांक तांकां वाडूंक सांगलें पळया हो वांजेल एक दुखाच्या खबरे मुखांतर सुरू जाता खंयची ती दुखाची खबर ती आमी पोर सोनवारा दीस नियाळ केल्या सोनवाराचो नियाळ तुमी मोतीक हाडा आनी ती दुखाची खबर खंयची म्हणी आयच्या वांजेलान आमकां सांगल्या खंयची ती सुरवेर आसा पळया स्नानीक जुवांवच्या मरणाची खबर आयकतच जेजू तांचो भायर सरलो आनी एके दोनीर बसून एके होरे विंगड सुवातेक गेलो सो जेजू ताचो काजन स्नानीक जुवांव तशेंच ताच्या मिसावांत ताचो सांगाती आतां ताका जिवेशी मारला आनी ह्या एका दुकान तो आसतना ताका होरे विंगड सुवातेक वचूंक जाय थंय मागण्यांत ध्यानांत आनी त्या मौनपणान वेळ करसूंक जाय तें ताचें रिएक्शन आतां कितें जाता तो तशें गेल्ल्या वेळार साबार लोक शेरांत हावन पांय वाटेन हारी हारीनी ताची पाट धरून गेलो आनी हो दोणी वयलो सकला देंवतना थंय ऑलरेडी लोक भरला व्हड लोकां जमो देखतच ताचें काळीज कळवळ्ळें तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केलें आनी उपरांत शिकयलें हजारांनी लोक थंयसर भरला लोकांक तांचे कश्ट जेजू लागीं सांगूंक जाय आनी ह्या लोकांक कोण तरी तांच्या कश्टांक स्पंदन करचो जाय तांचे लागीं दुखी आसात तांचे लागीं एकसुपण आसा तांचे लागीं समस्या आसात पिडा आसा तांकां कोण तरी जाय आतां ह्या लोकांक घरा धाडच्या की जेजू कितें करता तांकां स्वागत करता पळया एक्चुअली जेजूची गरज कितें आसली ताका थंयसर मौनपणान वेळ करसूंक जाय कित्याक ताचो काजन येदोळूचो अंतरला आनी तें एक नॉर्मल मरण न्हय पिडेन कोस्टोन उपरांत मेल्लो न्हय बगार अवचितच ताचें मर्डर जालां आतां असल्या संदर्भार जेजू ताका विशीव जाय म्हणटना ताका मागणें करूंक जाय म्हणटना ताचे इतल्याक ताका आसूंक जाय म्हणटना हांगासर लोक ताका सोडिना सो तांकां पाटी धाडच्या की जेजू तांकां स्वागत करता मौनपणान तो दुखां गळोवच्या की तो ह्या लोकांची दुखां पुसता म्हळ्यार पिडेस्तांक गूण करता तो ताचे विशयेन चिंतच्या की तो ताकाच हेरांक दिता आतां सवाल मोगाळ भोवन आनी भयणीनो केन्ना आमी टायर्ड जाल्ले आसता पुरासाण जाल्ली आसता स्ट्रेस जाल्लें आसता वा बेजारायन भरलेलीं आसता आमी कितें करता आमचेच विशयेन चिंतून वेळ करसिता गे
वा त्या बेजारायेमध्ये, त्या एकसुरपणामध्ये, त्या एका समस्येमध्ये आम्ही हेरांक सेवा दिवंक तयार आसा, हेरांचे विशयी चिंता आम्ही जाप सोदून घेवचे. आता पळया, जेजूचे शिस ते येवन ताका म्हणटात, कित्याक जेजू आतां शिकोवन दिते आसा आनी सांज जाली. ही एक सुरी सुवात आनी वेळी उतरलो, लोकांक धाडन सोडू. हळ्ळेनी वचून जेवंक खावंक कांय मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवन दीत. कटी जावन एक रिजनेबल सजेशन तांणी सांगच्यान ती सोमा आसा. कित्याक म्हळ्यार तो एक गुड्याची सुवात आनी थंयसर लागीं कांय ना, हॉटलां नात, शॉपां नात आनी तांणी कांय हाडलेलें तांकां पावचें ना कोणना. कांय तांणी 2 परां खावन मूग दिलां आसतलें. आतां सांजेक जेवण जायचें न्ही गे, आतां खंय तावन वाडचें. सो ते म्हणटात तांकां धाडन सोडू. ती वचून जेवन खावन जाय जाल्यार घरा न्हिदून फाल्यां सकाळीं येवं दीत. लॉजिकल न्ही गे. आमी आसले जाल्यार आमी तशेंच म्हणटे आसलें कोणना. प्रॅक्टिकल आनी शिसांचें सजेशनय प्रॅक्टिकल जावन आसा. पूण भावार्थाची जाप गिती. आतां पळया, जेजू तांच्या दोळ्यांनी पळयता आनी म्हणटा, तुमचो तांकां कांय तरी खावंक दी. तुमीच तांकां कांय तरी खावंक दिया. आतां पळया, शीस हांगासर एक प्रॉब्लेम पळयतात न्ही गे. प्रॉब्लेम म्हळ्यार रात जावन आयली, सांज जावन आयली, वाडूंक कांय ना. सो आतां लोकांक वाडीचे. सो एक प्रॉब्लेम. पूण जेजू कितें पळयता? जेजू एक अवकाश पळयता. डिसायपल्स सी अ प्रॉब्लेम, जीजस सीज एन ऑपॉर्च्युनिटी. जेजू म्हणटा, तुमीच तांकां कांय तरी खावंक दिया. पळय म्हाका भोव न्ही बडिनो, जेजू कळीत आसलें हांचे लागीं तांकां खावंक दिवंक जायना म्हूण. तरी तो म्हणटा पळया, तुमीच तांकां कांय तरी खावंक दिया. ताणीवेची गरज ना, तुमीच तांकां कांय तरी खावंक दिया. हे जावन आसा जेजूचे स्टेटमेंट. ह्या ओपारीचें हार्ट म्हणयत वा सेंटर, हार्ट ऑफ द मिस्ट्री. आतां शिसा लागीं जायनातलें आनी जेजूकी गोत्ता तांचे तावन जायना म्हणून, तरी जेजू कित्याक तांचे तावन विचारता तें? जायनातलें जेजू कित्याक विचारता? कित्याक म्हळ्यार जेजू तांचें आपोवणें जागयता. म्हळ्यार ही वॉज ट्रायंग टू वेकन देअर वोकेशन. जेजून कित्याक तांकां आपयलां पळया, आनी ते कित्याक जेजूचो पाटलाव करन आयल्यात पळया, तें तांचें वोकेशन, तें तांचें आपोवणें. सो हें आपोवणें आतां इल्लें जेमेतालें. त्या देखून तें धुंकूळ उठोवचे प्रयत्न जेजू हांगासर करता. जेजू हे ताचे शीस आसा पळया, तांणी केवल एक आज्यापां पात येवन ताचे ओट्टू घेवचें गरज ना. जेजू बदलाक ते आजाप करचीं साधनां जावच्याक जेजू आपयता तांकां. He did not just want them to be followers of miracles, he wanted them to be instruments of miracles. हांव आजाप करतां त्या देखून तुमी म्हजो पाटलाव करची गरज ना. बदलाक तुमी आजाप करची मनशां जावंक जाय. तें तांचें आपोवणें. त्या देखून जेजू आतां ही एक सवाल वा ही एक रिक्वेस्ट तांचे मुखार दवरचे मुखांतर तो तांकां कितें करता? तुमी केवल म्हजी आजापां पळोवन येवची गरज ना, म्हजे तावनूच आजापां आशिवची गरज ना. आतां तुमी जावन आजाप करूंक शिकजे. आतां ह्या शिसांक एका रितीची दुबळीकाय भोगता. कितें म्हळ्यार तांचे लागीं कांय ना न्ही, तांकां आजाप करूंक जायना न्ही. सो जेजू तांणी तांची दुबळीकाय अनुभव करीशे एक अवकाश दिता तांकां. कित्या खातीर? तेन्ना ते जेजूच्या सक्तेचेर वणकोन रावतात. पळय, आमकां केदळा आदार जाय, केदळा आमी वीक आसा, केदळा आमकां अस्कतकाय भोगता, तेदळा आमी कितें करता? एकच बसता, नाजाल्यार
थंयसरच्या वणतीक आमी वणकोन रावता कित्याक आमकां सपोर्ट मेळटा. तशेंच आतां शिसांक ते अस्कत जाल्यात. अस्कत म्हळ्यार तांकां ह्या लोकांक फीड करूंक जायना, खावंक दिवंक जायना जाल्यार जेजू म्हणटा तुमीच तांकां खावंक दिया म्हणून. सो आतां ते दुबळे जाल्यात कित्याक तांचे लागीं कांय ना. सो तांची दुर्बळकाय, तांची अस्कतकाय ते वळखून घेतना ते कोणाचेर हुंदोंजी येतात? जेजूचेर आनी जेजूच्या सक्तेचेर. आमी तशेंच न्ही, केदळा आमच्या लागीं भरती आसा, केदळा आमच्या लागीं फुल्ल आसा, आमकां जेजूचो उडास येवचो बारी अप्रूप. संकट बंदरे वेंकटरमण म्हणून एक गाद आसा न्ही. तशेंच जेजू तांचे उणेपण तांणी वळख कशें करता, तांचे पोकळपण, तांचे एम्प्टीनेस. कित्याक जेजू तांकां ताच्या कुरपेन बरोवंक सोदता. केदळा ते ऑलरेडी फुल्ल आसात पळया. म्हाका जाता, कालच्या आयताराच्या वांजेलान तुमी आयकलां, म्हजे पयशे, म्हजो जागो, हांवें केल्लें सक्कड म्हजें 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 म्हजें. सो आखरेक देवान कितें म्हळें? हेत्त पिशा आजच राती तुजो जीव हांव काडटां. तशेंच जायते फावटी आमच्या जिवितांत म्हजें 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 म्हणलें आसा. आमी म्हज्या म्हणल्या संगतींत बरोवन गेले. हांव म्हजे पयशे, म्हजी सोबाय, म्हजी तालेंतां, म्हजी संपन्मुळां सक्कड म्हजें म्हजें. आनी हें म्हजें म्हजें म्हणलें आमी काडिना जाल्यार जेजूक ताच्या कुरपेन आमकां बरोवंक जायना. जायते फावटी हांवें हें निदर्शन दिलां. एक ग्लास येदळूच उदकान भरती जाला जाल्यार तातूंत आनीक उदक भरूंक जायना. तशेंच आमी म्हजें म्हजें म्हणल्या संगतीन येदळूच भरून गेले जाल्यार देवाची कृपा खंय भितर येतली? अवकाश जायना. सो जेजू तांचें उणेपण वळखूंक एक अवकाश करून दिता. तेन्ना जेजू ताच्या कुरपेन तांकां बरोवंक शकता. ते म्हणटात कितें? आमचे लागीं हांगा कांयच ना, आसात म्हळ्यार फकत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो. जेजू म्हणटा हाडा हांगा, ते म्हाका हाडून दिया. ब्रिंग देम टू मी. आतां पळया, आतां हें अजाप सुरू जाता. न्हय संपत्तेंत, नॉट इन एबांडन्स, पूण तांचे लागीं आसलें इल्लें पळया तातूंत आतां अजाप सुरू जाता. जेजू म्हणना तुमचे लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आहात गे, पळया वसा पळया आनी कितलें मेळटलें पळया, वसा सोदून हाडा पळया. हाचे लागीं इतलें आसल्यार आनी दुसरें हाड आसतलें, वचून हाडा. ना ना ना, जेजू तांचे लागीं कितें आसा तें तो घेता. आनी आतां कितें करता पळया, ताणें ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातीन घेतल्यो, सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिलीं, उंडे मोडून शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. पळया, हातीन घेतल्यो, सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिलीं, उंडे मोडून शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. हें आमच्या हर एका येवकरिस्तांत घडटा मुगाळ भोवन न्ही बिडीनो. लोकान हाडिल्लीं दानां वा उंडो आनी वायन याजक कितें करता? हातीन घेता आनी उपरांत सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिता, कॉन्सेक्राराचें मागणें. आनी उपरांत तो उंडो मोडटा आनी उपरांत लोकांक वांटटा. त्या विशयान आनी एक फावटी तुमकां उलयता, पूण मोठो हो एक विशय तुमचे मुखार हांवें हाडलो. सो जेजू हांगासर कितें करता? सडीत आसा गे म्हणून वचून पळया म्हणून तांकां तो धाडिना. बगार तांचे लागीं आसलें तो हातीन घेता, देवाक अर्गां दिता, उपरांत तो मोडटा आनी वांटूंक सांगता. आतां ताकाच वांट येत आसलें न्ही गे, पूण तो तशें सांगना. बदलाक तो ताच्या शिसांक दिता आनी शिस व्हरून लोकांक दितात. आनी अशें कितें जाता? सगळे जेवन दादोशी जातात. तशेंच म्हणा पळया, सुमेस्त जेवन दादोशी जावन डेंकाडे लागले. भोवन न्ही बिडीनो, आतां सवाल कित्याक जेजूचो तांकां वाडिना? ही जावन आसा रीत जेजून काम करची. पवित्र सभेंत तो ह्या रितीन वावुरता. तो अस्कत्यांक, तो अबलांक आनी सादारण मनशांक तो विंचता. He chooses weak, limited, ordinary people
कित्या खातीर ताचें असाधारण मिसांव मुखारून वचच्याक. शिसा मुखार एक असाधारण मिसांव आसलें, पूण तो शिसांकच तें मिसांव संपूर्ण एक हाडूंक सांगता. आनी आज आमी सांत जुआंव मरिवियांनी हाचें स्मरण करतना होय एक ऑर्डिनरी व्यक्ती जावन आसलो. सेमिनरीन ताका शिकोवंक जायनासलें आनी ताका फाटीं धाडूंक ते चिंतताले. कश्टांनी म्हणलें बरी, आमी म्हणटा पळय जस्ट पास म्हणलें बरी, तशें तो सेमिनरींत पास जालो. पूण केन्ना तो याजक जालो पळया, ताका एका ल्हानशा हळ्ळेक धाडलो, आर्स म्हणच्या एका हळ्ळेक धाडलो. देवान ताचे लागीं आसलें मागणें, ताणें करचो सॅक्रिफीस, ताचें सादेपण, सिंप्लिसिटी आनी आत्म्या खातीर ताकाचो मोग हें जेजून घेतलें. तो एकलो शिकपांत व्हडलो मनीस न्ही, तो डिस्टिंक्शन जोडलेलो मनीस न्ही, बगार एक जस्ट पास. पूण ताचे लागीं कितें आसलें, मागणें करतालो, तो सॅक्रिफीस करतालो, ताजी थंय ल्हानविकाय आसली, सादेपण आसलें. मात्र न्ही कुमसरांत ताचो वेळ करसूंक आनी अशें लोकांक कुमसराक आयिल्ल्यांक देवाची कृपा दिवची, बोगसाणें दिवचें, अशें आत्मे साल्वार करची एक आशा आसली. हें सक्कड जेजू खाण घेता, आशिर्वादीत करता आनी उपरांत ताचे मुखांतर लोकांक ताची महिमा तो परगटूंक आदार दिता. वियांनी लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो नातिल्ल्यो. ताचे लागीं आसलें एकच कन्फेशनल म्हळ्यार कुमसार करचो जागो. ताचे लागीं आसलें एकच कन्फेशनल, एक सादी आल्तार आनी एक धाकटी हळ्ळी, आर्स म्हणली हळ्ळी. पूण ह्या हळ्ळेक, ह्या कुमसारेक हजारांनी लोक वाळून आयलो. सादो लोक मात्र न्ही, याजक बिस्प सयत ताचे लागीं कुमसाराक आयले. दिसाची 16 ते 18 वरां तो त्या कुमसारींत वेळ करशितालो. सगळ्या फ्रांसांतावन लोक त्या हळ्ळेक आयलो. ह्या एका अस्कत जस्ट पास याजका मुखांतर लोकांक देव मेळ्ळो. आतां आयच्या वांजलांतल्या त्या शिसां बरी वियांनीक सांगीत आसलें, म्हजे लागीं कांय ना, म्हजे लागीं जायना. पूण जें कितें ताचे लागीं आसलें पळया, ताणें जेजू लागीं हाडलें आनी जेजून ताचे मुखांतर हजारांनी लोकांक वाडलें. न्हय मासा निस्त्यांत, बदलाक ताच्या कृपेन, प्रत्येक जावन कुमसराच्या सक्रामेंता मुखार. भोवन न्ही भणिनो, आज आमकां याजक जाय आनी आमच्या याजकांनी कशें आसूंक जाय म्हणून हो वांजेल आमकां शिकयता. न्हय मॅजिशियन जावन वा मास्टर्स जावन, बदलाक देवाचें उतर वांडचें, देवाचो उंडो वांडचें सेवक जावन. आत्मीक रितीन तशेंच भौतीक रितीन. Priests are meant to be not magicians or masters, but servants who carry bread, both literal and spiritual, to the people. आनी हे याजकतेय मात्र आखेर जायना. हर एक बौतिझम घेतलेल्या क्रिस्तवान आज एवकरिस्तीक शीत जावंक आसा. एव्हरी बॅप्टायज्ड क्रिश्चियन्स आर कॉल्ड टू बी युकरिस्टीक डिसायपल्स. म्हळ्यार आमी हर एकल्यांनी जेजूक हेरांक हाडूंक आसा. जे कितें आमचे लागीं आसा तें आमी मोगान आनी दयाळेन वांटूंक आसा. टिचरां, जर तुमी हो नियाळ आयकतल्या पैकी टिचरां आसात जाल्यार तुमी तुमच्या भुरग्यांक, विद्यार्थींक न्हय मात्र जाणवायेन, बदलाक सांगतच मौल्यांनी तांकां वाडूंक आसा. आवय बापय, तुमी तुमच्या भुरग्यांक भावार्थ आनी मोग वांटूंक आसा. यूथ, तुमी तरणाट्यानो, तुमी हेरांक तुमच्या देखी मुखांतर, तुमच्या धैर्या मुखांतर,
आनी पवित्र सभेत तुमी दाखोवच्या मोगाक आनी कमिटमेंटा मुखांतर तुमी हेरांक वाडूंक आसा आनी तुमी सक्कडी पवित्र सभेक मोगा मुखांतर सेवे मुखांतर मागणे मुखांतर आनी उदारपणा मुखांतर वाडूंक आसा. हे अजाप जाताच कितें उरलें? 12 दालयो बरून काडल्यो. 12 दालयो बरून काडल्यो. सुरू जाल्लें खंयच्यात हांव न्हू? 5 उंडे 2 मासल्यो आनी तातूंत कितल्या लोकांक वाडलें? कितलें वाडलें म्हूण हांवें तुमकां सुरवेर सांगलें. सो आतां सुरू केल्ल्याच्या की चडच तांकां बरून काडूंक मेळ्ळें. केन्ना आमचे लागीं आसचें इल्लें आमी देवाक दिता पळया तो तें मल्टिप्लाय करता. तूं ल्हान म्हूण तूं तुजेच विशयन तूं चिंताय तर जेजू लागीं ये. तुका कांय कळीत ना म्हूण तूं तुजेच विशयन ल्हानपण चिंताय जेजू लागीं ये. तो आशिर्वादीत करता. वय मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जेजू अजून आमकां सांगते आसा तुमीच तांकां कांय तरी खावंक दिया. आमी म्हणूंक शकतले हांव ह्या शिसा भाशेन आमचे लागीं कांय ना. आमचे लागीं आसलें हांकां पावचें ना. वा आमी वियांनी बरी सांगूंक शकता गी हांगा आसा हांव, म्हाका तूं वापाळ. म्हजें थंय उणेंपण आसा जाल्यारय म्हाका तूं वापाळ. आज कोणा बरी आमी जाप दिवंक शकता? शिसा भाशेन गी आमचे लागीं कांय ना म्हणून हात उदारे करता गी, वा सांजू हांव वियांनी बरी आळे हांगा हांव तयार आसा, म्हाका तूं वापाळ. हांव वस्कत, हांव जस्ट पास याजक तरी हांव तयार आसा, म्हाका तूं वापाळ. थोडीं सवालां हांव तुमच्या नियाळाक दवरतां. म्हजे लागीं आसचे ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो खंयच्यो? 5 उंडे आनी 2 मासल्यो म्हणटना हांव निजाकी लिटरली 5 उंडे आनी 2 मासल्यो न्हय, म्हजें तें आसचें तें इल्लें म्हणचें खंयचें तें हांव विचारतें आसा. तें आमी सोदून काडया. म्हजे लागीं इल्लें म्हूण आसचें खंयचें? जेजू तावन हांव म्हाकाच फाटीं दवरच्यो संगती खंयच्यो? ना, म्हाका बरें वाचूंक येना त्या देखून हांव वाचिना. म्हाका बरें सिंग करूंक जायना त्या देखून हांव कॉयरान जॉयन जायना. म्हाका बरें उलोवंक येना त्या देखून जेजू विशयन सांगूंक वचना हांव. म्हाका म्हजे लागीं बरी जाणवाय ना त्या देखून हांव मुखार वचना. म्हजे लागीं तितलो वेळ ना त्या देखून हांव गुरकार जावंक, प्रतिनिधी जावंक वा फिरगेजेच्या कामांनी हांव वचना. म्हजे लागीं जायतो वेळ ना, जायते पयशे नात त्या देखून हांव कुमोक करूंक वचना. अशें तुजे लागीं ना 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 म्हूण सांगून तूं जेजू तावन फाटीं उरच्यो संगती खंयच्यो आसात? आज म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या फिरगजेंत, वाड्यांत आनी समाजेंत हांवें हेरांक वांडचे तसलो शीस कसो जावचो? हाऊ कॅन आय बी अ डिसायपल हू फीड्स इन माय फॅमिली, माय चर्च, माय सोसायटी, माय वॉर्ड? तर आतां हो नियाळ एका मागणे मुखांतर आखेर करया. तुमचे दोळे धांपा, नीट बसा. मोगळा जेजू, जे कितें म्हजे लागीं आसा, म्हजे 5 उंडे आनी 2 मासल्यो, हांव तुका समर्पितां. म्हजो वेळ, म्हजी तालंतां, म्हजी अस्कतकाय आनी वय म्हणची ती एक जनरॉसिटी. तूं दोडतें कर, मल्टिप्लाय देम. लोकांक वांडचे खातीर म्हाका तूं यूज कर. आनी सांजू हांव वियांनी बरी हांवें तुजो एक सेवक जावच्याक म्हाका तूं आशिर्वादांनी बोळ. आमेन.
भाऊ निबडिनो आयचें कीर्तन उल्हासाच्या ताळ्यान गितां गावंकू आमच्या बळवंतरायाक वाकणूकू उलो दिता. ही कीर्तन आता आमी भक्तीपणान मागया. श्लोक. उल्हासाच्या ताळ्यान गितां गाया आमच्या बळवंतरायाक. उल्हासाच्या ताळ्यान गितां गाया आमच्या बळवंतरायाक. पूण म्हजे परजेन म्हज्या उतराची पर्वा केली ना. इस्रायल म्हाका विधेय जाले ना. देखून तांची हट्टी काळजां पळोवन आपणाक जाय तशें तांणी करचें म्हूण हांवें तांकां तांचेच कुशेक सण सोडली. उल्हासाच्या ताळ्यान गितां गाया आमच्या बळवंतरायाक. म्हजे परजेन म्हजें उतर आयकल्लें जाल्यार, इस्रायलान हांवें दाखयलेली वाट धरली जाल्यार कितलें बरें आसलें. सलिसायेन तांच्या दुस्मानाक हांव पाडाव करतो. तांच्या दुस्माना विरोध म्हजो हात उबारतो. उल्हासाच्या ताळ्यान गितां गाया आमच्या बळवंतरायाक. सर्वेस्पराचे दुस्मान ताच्या पांयां पडते आसले. तांचें गुलामपण सदां काळ उरतें आसलें. पूण तुमकां जाल्यार बऱ्यांतलो बरो घोव दिवन हांव पोसतो. कडपांतल्या मोवान तुमकां दादोशी करतो आसलो. उल्हासाच्या ताळ्यान गितां गाया आमच्या बळवंतरायाक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भाऊ आनी भयणीनो, सर्व याजकांक हो नियाळ आयकूनच्या सर्व याजकांक हांव हॅपी फिस्ट म्हणटा. तुमकां ह्या दिसाचे प्रणाम पटयता. तुमची सेवा, तुमचे मागणे, लोकां खातीर तुमी करचे सॅक्रिफायस हांव मानून घेतां. आनी सांजुवां वियांनी हाच्या मागण्या मुखांतर जें कितें तुमचें थंय हें बरें मन आसा तें देव आनीकी दडतें करूं दी आनी लोकांक तुमचे तावन आनीकी बरें जावं दी म्हूण हांव तुमचे पासून मागतां. सांगतच आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो मोगान उडास काडटा. फादर डॉमिनिक वास खर्मेलीत, अनिल मुदलियार मीरा रोड मुंबय टावन, मॉली पिंटो पुत्तूर टावन, लिली डिसोजा पेर्नाल उडपी टावन, प्रेमिता डिसोजा वामंजूर टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगतच मायकल आनी रुबी सल्डाना मालाड मुंबय टावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवादीन जोसेफ मेरियन आनी क्रिस्टीन पिंटो मुंबय, मेबल रोड्रिगस बेंदूर मंगळूर हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करून म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.